नमस्कार. इन गोवाच्या विशेष वृत्तांतात आपलं स्वागत. विलास मेहतर हत्याकांड प्रकरणाला 3 आठवडे पूर्ण झाले, मात्र म्हणावा तसा न्याय ह्या प्रकरणाला भेटला नाही. त्यासाठी या जनतेला रस्त्यावर उतरावं लागत आहे. पाहूया त्यांना ह्या प्रकरणाबाबत काय म्हणायचं आहे. सर, फर्स्ट टाइम अशी घटना गोंयांत जाला, म्हणजे परवरी जाला, सो तुमकां त्याच्याबद्दल कितें म्हणपाचें? सगळ्या पयलीं तुमकां देव बरें म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा. इन गोवा सदांच आमच्या फाटल्यान रावता, खंबीरपणे रावता. कसल्या कामांक आमचे जे न्यूज हायलायट करपाचे ते हायलायट करता इन गोवा. ताका तुमच्या सगळ्या मिडिया टिमीक हांव थँक्यू म्हणटा. एक दुख्खाची गोश्ट जाली. विलास मेहतर हो आमचो सारको यंग ब्लड, जो आपणाच्या फॅमिली बरोबर आसपा जाय आसलो, भुरग्या बरोबर आसपा जाय आसलो, तो आयज ना. हेका हांव 3 लोकांक जबाबदार धरता आनी हांव केन्ना उलोवपाक भिना. हेका पयलो जबाबदार आहा ती पंचायत बॉडी. खंयची बॉडी जावं, जे इलेक्ट जावन येता पळय ती बॉडी, इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा पळय पंचायतीचे, ते जबाबदार आसा. दुसरे म्हणटा ते पुलीस जबाबदार आसा आनी तिसरे म्हणटा ते पॉलिटिशियन जबाबदार आहा. सो हांव कितें म्हणटा, विलास मेहतराचो इन्सिडंट दुसरो जावपाक जायना जाल्यार हे तिनांयनी सक्षमपणे आपणाचें जे काम आसा पळय तें चेंज करपा जाय आनी लोकांच्या फाटल्यान रावपा जाय. जालां कितें, वयता थंय इल्लिगॅलिटीचे धंदे सगळे चालू आसा आनी हांकां तिनूय लोक तांकां सपोर्ट करता. म्हणून हांव प्रशासना कडेन मागता, ज्युडिशरी कडेन मागता की हेचे विलास मेहतराचो सोक्ष म्हणजे जस्टीस दिवचो आनी ताका आत्म्याक तांच्या शांती दिवची. या प्रकरणाचा तपास चालू आसा पळय, तेतून तुम्ही खुश आसा की ते करतात म्हणून? पळय, अल्टिमेटली कितें आसा, तपास चालू आसा, पण मूळ जें आसता पळय मुळा मेरेन पावपा जाय. तुका जर खंयचें झाड नाका, आमी मुळा सकट कापता, फानयो कापून तो वोगी रावना आमी थंय. सो म्हाका जाय मुळा पर्यंत गेल्यान, मुळा पर्यंत तें सगळ्यांक खबर आहा मूळ कोण पळय तें. पण परत तुका सांगता पॉलिटिकल हें करपा जाय, पोळी भाजपा जाय म्हणून मुळा पर्यंत तें वयचें ना. आनी विलास मेहतराक म्हाका दिसता हांगा केन्ना जस्टीस मेळचो ना अशें म्हाका दिसतालो, थोड्या लोकांक दिसता आसतलें. पण लेट पुलीस मेक मी रॉंग. पुलिसांनी म्हाका रॉंग थरोनी बाबा हो रवी हरमलकर हो रॉंग उलयलो म्हणून मुळा पर्यंत गेले म्हणून. ह्या प्रकरणान पॉलिटिकल प्रेशर खूब आसा. पॉलिटिकल प्रेशराक लागून ही खंय तरी फाटी सरता अशें दिसता तुमकां? मशिनरीज आहा पळय रॉंगली हे करता, यूज जाता म्हणून. सो सरकारकडून कितें अपेक्षा आहा तुमच्या? फ्रँकली स्पिकींग म्हाजो पर्सनल ओपिनियन, सरकार कडसून म्हाका कांयच अपेक्षा ना. सरकार हो परत तुमकां कांयच करपाचो ना. हे जे करपा जाय, पुलिसांनी एक धाडस दाखोवपा जाय, एक ब्लायंड आनी बोल्ड डिसिजन घेवपा जाय पुलिसांनी आनी हेचो मुळा पर्यंत वचपा जाय. आफ्टर ऑल पुलीस न्ही, ज्युडिशरी, पॉलिटिकल प्रेशर आसतलो तेंचेर, तो पॉलिटिशियन प्रेशर खंय तरी दवरपा जाय आनी लोकांक तेंच्यांनी एक मार्ग दाखोवपा जाय, हां बाबा आमी पुलीस कितें तरी करूंक शकता म्हणून. पुलिसांचेर हळू विश्वास वचपाक लागला. हो पुलिसांचो विश्वास वचपाक बंद जावपा जाय. म्हणून कितें करपा जाय, पुलिसांनी विलास मेहतर आसलो दुसरो विलास मेहतर जावपा जायना आनी हेचेर जस्टीस मेळपा जाय, हेचेर सोक्षमोक्ष लावपा जाय. म्हणून पुलिसांनी बरें काम करपा जाय. विलास मेहतर हांवूय दुसरो जावंक शकता, कित्याक हांवूय म्हाज्या गांवांत इल्लिगल बिल्डिंग्स आसा पळय, खूब इल्लिगल बिल्डिंग्स अंजुना गांवांत, तेचेर हांव खूब आवाज उठयता. दुसरो विलास मेहतर हांवूय जावंक शकता, फ्रँकली स्पिकींग. गोंयान असो फर्स्ट टाइम प्रकार घडलेला, म्हणजे जळीत मारपाचो. सो तुमकां कितें दिसता, म्हणजे असो प्रकार परत जाऊ शकता? I spoke to so many people and everything. We've never heard of something happening in Goa. Forget your village, and this is happening in broad day. Happened in broad daylight. Why? Because he was questioning an authority, and questioning something that he found that was not right. I mean, this can happen to anybody. I mean, we also are very protective about our village, about our surroundings, about the environment. It can happen to me. It can happen to my wife because she's also very active. Where does it stop? And if you ask me, generally people say that bailan kela. But my father, I remember, used to always say, bitollo bidi ani bairo chor. So I think, like the gentleman just said, with this initiative that has been taken by the locals over here is basically to ensure that this particular thing it goes unforgotten. This man should get justice. I mean, it should be an eye-opener for everybody that we cannot,
just do things like this. Because earlier people say, if you can't beat him, join him. Here, the new mantra, the new normal as they call it in COVID times, if you can't beat him, get rid of him. Get him out of the way. We do not want this thing to happen. It should never have happened in Goa in the first place. So therefore, I request the government, the police and whoever the authorities are to take really stringent steps to ensure that they get to the bottom of this and catch the culprit who was involved in this particular murder. So it sends a signal to everybody who even thinks or even imagines to do something like this. That's all I can say. थर्टेनी येता जाल्यार लॉ एंड ऑर्डर खंय पावले. आयज लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा ते खरें म्हटल्यार आमकां जाय पडटा. आयज एक्टिविजम आमी एक्टिविस्ट जेन्ना म्हादईचे आमी हें करता ते रुदना शिरोडकराचेर हल्लो जाता. आयज हे लासून मारता कोणा खातीर? अरे कोणा खातीर आमी करता एक्टिविजम? आमची भुमी वांटोवपा खातीर, आमची गोंय वांटोवपा खातीर, आमचें गोंयकारपण वांटोवपा खातीर. जेन्ना आमचें गोंयकारपण येता तेन्ना आमकां कांय दिसना. तेन्ना आमी म्हणटा ते फक्त आमचो ध्येय आनी प्राण म्हणटा तो आमी गोंयकारांक दिल्लो आसा. त्या खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागता की आयज फक्त आमी हे मेणबत्ती घेवन येता. आमची ही वाद जी आसा ती जागृत जावपा खातीर सगळ्यांनी एकठांय रावून एक मशाल पेटोवंक जाय. ह्या मशालीचो आमकां खरें म्हटल्यार एक्टिविस्ट कितें आहा हें सगळ्यांक दाखोवंक जाय. कारण लॉ एंड ऑर्डर जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना प्रत्येक मनशाचो लॉ एंड ऑर्डर हक्क जावन आसा. लॉ एंड ऑर्डर रावोंक जाय आसलें पूण तें आयज रावना. त्या खातीर आमी म्हणटा ते एक्टिविजम आमी चालूच दवरपाचें. कारण हांव दुर्दैवाची गोश्ट सांगता, विलास आमच्या हातून ना. तेणें खुबशें कार्य केलें, तेणें खुबशें भोगलें ह्या गोंयच्या भुमी खातीर. म्हाज्या पॉलिटिकल किंवा सोशल लायफानसून म्हाका दिसता अशा तरेची दुर्घटना आमच्या पर्वरीन तरी जाल्ली ना. जी कोणी ही दुर्घटना करून हाडल्या तेजो निशेध करपा खातीर हांव आयिल्लो आहा. खूब दीस जाले हांव आयकतां की हेज्या फाटल्यान कोण तरी मास्टर मायंड आहा. हांव सांगूंक सोदता हांगासरल्या प्रत्येकाक, आमच्या पर्वरच्या लोकांक, तुमी चुकीचो शब्द वापरता अशें म्हाका दिसता. हांव तुमकां चुकीचें म्हणिना. कारण हें जें कोणी कृत्य केलें इज अ धटी मायंडेड पर्सन. वो धटी मायंड आसलो म्हणून हें तेणी धटी काम केल्लेलें आसा. जो बरे विचाराचो मनीस आसता तो केन्नाच असले वायट कृत्य करिना. विलास मेहतर वो अंडर रायट ऑफ इन्फॉर्मेशन. ही लोकशाही आसा, प्रत्येकाक हक्क आसा की आपल्याक जें कितें जाय तें फुडें वचून मागपाची. आज म्हाका खबर आसा की ज्या पद्दतीन आमच्या पर्वरी वाठाराचेर ओपन स्पेस आसात, ह्या ओपन स्पेसीचें आमकां फुडें गरज आसा, आमच्या भुरग्यां खातीर गरज आसा. खंय तरी एक धाकटुलें परमिशन घेवप आनी तें अवाड्या भायर बांदप, आनी त्या खातीर जर तेणी अंडर रायट ऑफ इन्फॉर्मेशन मागलें नाल्यार ताका अशा पद्दतीची जस्टीक दिवप हें बरोबर न्हू. जें कोणी केलां तेजो हांव निशेध करतां. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं है. खुबशे जे कोण आसलेले ते मेळ्ळे. म्हाकाय खूब दिसतालें की हें जें कोणी कितें केलां वायट कृत्य तें कशें मेळटलें काय म्हणून. पुलिशेन पर्वरी पुलीस स्टेशनाचे पुलीस तेजी टीम आनी बाकीच्या सगळ्यांनी जें कितें शक्य आसा तें केल्लेलें आसा. हांव ईश्वरा कडेन प्रार्थना करतां पुलिशेकूय जी कितें फुडली कारवाई ह्या करपाक तांकां यश दिवचें, तेंच्या फॅमिलीकूय यश दिवचें आनी बाब विलास मेहतराक तेज्या आत्म्याक शांती दिवची म्हणून सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटात. Hello, I'm a citizen of this village and I'm extremely concerned by what has happened. This is the most horrific murder ever and I'm a voter. I expect my MLA to say something. I'm wondering why he's silent and I'm requesting him to please make a statement because nobody can stand for something so bad. So please, this is what I have to say. Please make a statement and stand by us. आनी हांव ह्या गांवचो जावन आसून असो तो दिवसा जळार हांगा तर लोकांक मारता वो आमच्या गांवांत आतां भयभीत जाल्लो आसा.
दिवसा दोळ्यान कोणाक आमी केन्ना आयकूंक नासले, आमच्या गांवांत असले केन्ना कृत्य जाल्ले. हे आतां कृत्य दिवसा दोळ्या जाल्ल्या ते हितून आमचो गांवचो लोक सगळो भयभीत जाल्लो आसा. हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन हेजेर जाता इतले बेगीन हेजें इन्वेस्टिगेशन करचें आनी हितून कोण इनवॉल्ड आसा ताका समोर हाडचो आनी विलासच्या फॅमिलीक न्याय दिवचो. खरेकट कारस्थान करपी जे लोक आसा, जो प्रोजेक्ट जो बांदलो त्या प्रोजेक्टा फाटल्यान कोणाचो पयसो लागलेलो आसा आख्ख्या गांवाक खबर आसा. तांकां RTI इन्फॉर्मेशन कोण डिनाय करतालो 2 वर्सां आख्ख्या गांवांक खबर आसा, पण त्या लोकांची चवकशी जाल्ली ना. हांव मागता की त्या लोकांची चवकशी जावची म्हणून आनी ह्या गांवांक फुडें बरे दीस येवचे म्हणून. What time? Let us seek that the soul of Mehtar rest in peace and his family receives all the graces required to face this great loss. हे आमकां सांगपाक बरें सोंपें आहा, but to face this loss, it is terrible. Let us pray that they receive all the graces and Mehtar's soul rest in peace. खरें कितें आहा पळय तें सगळ्यांक खबरूच आसा. तें आनी उलोवपाची गरज ना. उलयलो काय मनीस टार्गेट जाता आनी मागीर विलास मेहतरा सारके दनपार उजो घालप जाता. सो म्हाका चावडेश्वरा कडेन आनी जे कोण हांगा कोण काम करता पळय तांकां इतलेंच सांगपाचें आसा, परत असो मॅटर जावपाक जायना. हेच्या खातीर जे कोण काम करता पळय तेंच्यांनी खरेंच त्या लोकांक सपोर्ट करपाचो. आनी ग्रीन मिस्टी हो जो कॉन्सेप्ट आसा पळय ताचें इन्वेस्टिगेशन खऱ्या अर्थान कितें हे जे कोण हांगा आतां हो कोणी ऑर्गनायज केला पळय तांकां म्हाजी रिक्वेस्ट आसा. आनी बाब विलास मेहतराच्या आत्म्याक सदैव शांती लाभो आनी ताका शांती मेळची ना तशी, कारण जे कर्म जाला पळय ते गोंयान फर्स्ट टायम जाला. आय डोंट वॉन्ट टू ब्लेम मिनिस्टर एंड ऑल. मिनिस्टरांक सुद्दां धमकी येता. सो शेवटी गव्हर्मेंट म्हणजे लोक. गव्हर्मेंट लॉ सुद्दां आमी लोकांनी केला. लॉ खंय तरी इवन पुलीस इज ऑल्सो डुईंग देअर जॉब्स. बाबड्यांनी मरून काम केलां तेंच्यांनी रातभर. पूण खंय तरी लोकांनी बाबा हो नेतो आपल्याक बरो करतलो किंवा आपल्या सोसायटीचे भले करतलो काय ना हो विचार करून आपण सगळें करप अशें म्हाका तरी दिसता. आतां इन्वेस्टिगेशन खंय मेरेन आसा तें आमकां खबर ना. कित्याक इतले पयल्या दिसा खबर आसा की इन्वेस्टिगेशन कितें जालां, कोण एक्यूज आसा, कोण तो मेन कोण आसा ताचें आमकां नांव घेवपाचें आनी आमचो दीस पिड्ड्यारूय करपाचो ना. सो शासन कितें आहा पळय तें तांकां करतलें आनी शेवटी तेंच्या कर्माचें तें अशें म्हाका जाल्यार दिसता. आमी उलोवन बेश्टी तोंडाची वाफ म्हाका तरी घालोवपाची ना. पण म्हाका दिसता पुलीस इज डुईंग देअर जॉब. बेस्ट जॉब पुलीस करता. तांकांय म्हणून खंय तरी हें आसतलें कितें म्हणटा तशें दबाव आसतलो खंय तरी. पण एज पर माय नॉलेज पुलीस वेवस्थीत काम करतात आनी शेवटी लॉ कशें बीन आसा तें जातलेंच तशें. पण आमच्या विलास मेहतराक खंय तरी तेच्या आत्म्याक शांती मेळपाची. मेन म्हणजे आमकां जेन्ना अशें कळ्ळें की ताका एक हुलफून मारपाचो असो प्रयत्न केलो आनी त्या प्रयत्नात ते मारेकरी यशस्वी जाले. आमकां खूब अशें वायट दिसलें. आमच्या कोंगुटी इतले हे असले नाकाल्ले मतदारसंघान जायना कोणाक हुलफून मारप. म्हाका दिसता गोंयांत केन्ना हें जावंक ना. परंतु हो तुमचो नटलेलो निसर्गाच्या सौंदर्यान असो गांव तुमचो आनी हो मतदारसंघ. पण ह्या मतदारसंघान हल्ली पळय आमी पेपर वाचता खंय मर्डर जाली, कोणाक मारलो आनी सगळ्यान लाचास्पद म्हणजे तुमकां पासून आयकुपाक बरें दिसना आनी तुमी खंय गेले अरे कोण तो कोण उलपयलो ताका. म्हाका दिसता ही जी गोश्ट आसा आमच्या गोंयांत केन्ना जावची ना आनी ह्या फुडें जावंकूय फावना. ही जाल्या ती जाल्या. गोवा इज अ व्हेरी पिसफूल प्लेस. शांततायेचो स्टेट आहा आख्खी इंडियेक. पूण असले पळय क्रायम जाता जेन्ना घडटा आख्खी पीस शॅटर जाता. म्हणजे जो लोक पळय शांततायेन रावता लोक कोणाकूच हक ना दुसऱ्या मनशाचो जीव घेवपाक काडपाक. आनी आमी मागता की विलास मेहतराक जस्टीस मेळचो. जे भाशेन पुलिशेन एकदम इतले फास्ट इन्वेस्टिगेशन करून ते पळय धरले ते मनशांक तेच भाशेन जो मास्टर मायंड आहा हे मर्डराचेर तांकां धरचे. अशें आतां आयकूंक येता ही केस धांपपाची आसा अशें आयकूंक येता. म्हणून आमी आतां नेवी आमी गोंयचे राखणदार गोंयांत राखपाक लागून गोंयचो राखणदार केल्लो आहा आनी ही जर केस दामली जाल्यार गोंयचे राखणदार वोगी रावचे ना हें मात प्रॉमीस. आयज मेरेन केन्ना आमी अशें पळयलें ना की गोंयांत केन्ना तरी कोण तरी येता आनी कोणाक तरी जाळटा ओपनली खून जाता. पूण हें आयज जेन्ना घडलां तेन्ना एक कळून चुकता की क्रिमिनल्स बेछूट जाल्ले आसा. क्रिमिनलांक कसलोय भंय उरलेलो ना. खुद्द येदोळ राजन बाब घाटेन हांगासर सांगले प्रमाणे मुख्यमंत्र्याकूच जेन्ना धमक्यो येवपाक लागता तेन्ना सामान्य लोकांचें कितें. सामान्य लोकांचे आयज
कायदा सुव्यवस्था ढसळलेली आसा हेजें हे सचित्र चित्रण आसा की मेहतर बाबाचो दिसा ढवळ्या जाळून मारून खून जालो. आतापर्यंत जे इन्व्हेस्टिगेशन चल्लां तेका तुम्ही हॅप्पी आसा? इन्व्हेस्टिगेशनाचेर काय हॅप्पी ना हांव. जें इन्व्हेस्टिगेशन जावपाचें तें इन्व्हेस्टिगेशन अशा पद्दतीन जायत आसता, पूण क्रायम जो जाता त्याच्या मुळा मेरेन वचपाचें सरकारान त्याची रणनिती एक तयार करची हेची हांव मागणी करतां की सोशल एक्टिविस्ट आसता, सोशल वर्कर जे असतात त्यांच्या जिवाक प्रत्येकाक भंय आसा हेच्या बद्दल सरकारान एक जापसालदारकी घेवन जबाबदारी आपली स्विकारून सरकारान एक कितें तरी आंखडो तयार करपाची गरज आसा. आम्ही जस्टीस मेळपाक फायट करतले टू द एंड. सीएमा कडेन वचून बसतले, गरज पडल्यार बसपाक जाय पडटले, पूण हेका जस्टीस दिले म्हणून वी हॅव टू वॉर्न द गव्हर्नमेंट दॅट एनी सच केसीस हॅपनिंग यू आर रिस्पॉन्सिबल. वी हॅव टू वॉर्न दी MLA, लोकल MLA की जरी तर हांगासर कितें जालें तूं रिस्पॉन्सिबल. यू आर इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह, यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर एवरीथिंग वॉट एवर हॅपनिंग इन युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो आय वूड ओनली से that we cannot be ignorant. It is a time right now. We say that UP जातले, UP जाले already. UP बिहार गोंयान जाले. प्रत्येक म्हयन्याक मर्डर जालो आनी हे तर आमी आतां स्टॉप करिना जाल्यार मागीर आमी सांगूंक शकचो ना आनी आमी काय करपाकूय शकचो ना. एवरी डे देर वील बी टियर्स इन एवरीवन्स हाऊस. सो बिफोर दॅट प्लीज कम आउट, रेज युअर वॉयस. यू हॅव रायट टू रेज युअर वॉयस. तुमकां आमी वोटींग करून हाडलेले मरे. वयर आनी कोण हा रे तुमचो? तुमच्या तकले वयर मरे आमी हा. वी हॅव ब्रॉट यू टू परफॉर्म फॉर अस अँड यू विल नॉट लिसन टू डेल्ली अँड ट्राय टू टेक आउट पीपल लायक दीस इन गोवा. म्हाकाय धमक्यो खूब येता रे. आय एम रेडी अँड प्लीज रिमेंबर अलॉंग विथ मी इफ आय गो 15 दिसांनी तुमचो व्हिडिओ येतलो कितें कोतुबा केल्या पळय ती. सम ऑफ यू विल हँग युअर सेल्फ्स, सम ऑफ यू विल एंड अप इन जेल. आयज जी पळय आमची ही मेणबत्ती रॅली आहा त्या एका खरें म्हटल्यार आयज ह्या पंचायतीचे पंच मेंबर, सरपंच, उपसरपंच हांगा उपस्थित आसूंक जाय आसले आनी ह्या वाठारांतलो पर्वरी मतदारसंघातलो MLA हांगा उपस्थित आसूंक जाय आसलो, पण त्या हांगासर आयज कोणूच ना. एक पंच मेंबर ना हांगासर. तेन्ना आमी मागता जे पळय मेथाराक पळय जी गोश्ट घडल्या ताका न्याय मेळचो. कोण हितून पळय इनवॉल्व आहा ताका शिक्षा जावची आनी तेन्नाच मागीर मेथाराक खरें म्हटल्यार शांती मेळटली. The citizens of Porori, please keep this fire burning because it is your person, your very own person who's been fighting for what is right. So you all have to keep this fire burning till justice is prevailed. We are always there on ground level. That's why from all over you can see people have come to support. Because let this fire burn till the end. And we are there. We are not scared of anyone, come what may. Because we rather die with our head held high than die in fear or lick anyone's whatever. We are not here to please anyone. We are here to save our Goa. We are here to talk for what is right and to complain for what is wrong. Today it's sad to see that I heard that there are no punch members over here. The local MLA is not here. It is their duty to stand and say that we support our local. Because today it's in Porori, tomorrow it can happen in any other place. The CM, requesting the CM to make sure that investigation is fully on, full success is on and justice is given to this family. Because whatever hard work this man has put in should not go in vain. And he has just not burned for the sake of it. But he has burnt himself, or he's got burnt because he's been fighting for what is right. And I would request all the people of Porori, please stand by and keep the fire burning. ही क्रायम जाली ती डेंजर सारकी आनी ती बॅड प्रेसिडेंट दिता आमच्या गोंयकारांक. ओके, आमी बॅड प्रेसिडेंट दिता आनी हांव जस्टीस मागता आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन आनी आमच्या CM आनी होम मिनिस्टरा कडेन. हें इन्व्हेस्टिगेशन तांच्यांनी केलां कित्याक खूब प्रेशर आयला, नो डावट प्रेशर येवन इन्व्हेस्टिगेशन जालां, पूण ताचो मास्टर मायंड ह्याच्या फाटल्यान कोण आसा आनी सगळे जाणून पूण ते भायर काडिना आनी तें नांव भायर येवंक जाय. कित्याक भायलो लोक येवन हांगा बिल्डर जातात, वेल्डर व्हडले हें जातात, ते जावंक शकना. ताका कोण गॉडफादर आसूंक जाय आनी गॉडफादर आसल्यारूच ही कामां जातात. कित्याक एक म्हणणे भितरलो बिदी भायलो चोर हें परवणी चलता तें आनी हिंच्याच गोंय इतलें वायट चलना.
साडी शॉपिंग करपाक आता बेळगांव वचपाची गरज ना. पणजीतल्या बॉम्बे बाजारांत तुमकां दर्जेदार प्रकारच्यो साड्यो खरेदी करपाक मेळटा. नवीन व्हंकलेक नववारी असो किंवा उत्तर भारतीय लेहंगा, सिल्क साडी किंवा कॉटन साडी, तुमची पसंत आणि आमचे कलेक्शन. साडी स्वतः खातीर खरेदी करा किंवा गिफ्ट करा. बॉम्बे बाजार, 18 रिंग रोड, पणजी.